उडपी दिएसीस स्थापन जावन 12 वर्सां सोंपतात. हे दिएसीसी खातीर गोवळी बापांतय जायतीं योजना आसलीं. ह्या योजना पैकी निर्गतिकांच्या आसऱ्याचें हें योजना आसलें आनी तें सांत आंतोनीचें पुणशेत केरेकट्टे हांगासर येदोळूस आरंभ जालां. जायतें काम ह्या आसऱ्याचें येदोळूस जालां आनी जायतें काम जावंक आसा. हें योजन पोंताक पावोवचे दिशेन कोणायकी उदारमणाची काणीक दिवंक आसा जाल्यार आमकां संपर्क करात. तुमकां देव बरें करूं. संतोषाची मेटा काढून एकामेका लागी हाडून पावल्या बापा तेंपलांत तुझ्या एका मोना मोगान हाडलाय लागी ओढून आता तुझी कृपा सोडून दिता वर्गा सोमेस आमी एका काळजा एका ताळ्यान गीत हे गायता मोनान आनी काळजान हे जाता एकच कुटुंब तशे जाऊ मागता बापा तुझे बेसा एका ताळ्यान गीत हे गायता मोनान आनी काळजान हे जाता एकच कुटुंब तशे जाऊ मागता बापा तुझे बेसा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, येवच्या हप्त्यांत ह्या संवसारांतल्या चरित्र्यांत जाल्लें वर्तें घडीत आमी संभ्रमता आनी ह्या फेस्ताक व्हड थाराई करूंक पवित्र सभा आमकां आपोवणें दिता. येदोळूस आराधनांत आमी नियाल केलें. आमी करची वर्ती तयाराय आसा ती आत्मीक तयाराय. आमच्या आत्म्यांत देवाक घेवच्याक आमचो आत्मो तयार करचो. आमचे पाताक आमचे तावन पयस करचें आनी जी जिणी देव आमचे तावन आशेता ती नितीवंतपणाची जिणी जियोंक आमी फुडें सरचें. तर मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ह्या संवसारांत मनशा रुपी आयिल्लो जेजू उंड्या रुपी आमचे थंय येता. तर ह्या जेजूक नितळ काळजान आमी घेवच्याक आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी हे मिसाचें बलिदान फावो ते पर्यंत भेटोवंक आमकांच आमी तयार करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडांत विचारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव और अपराध. ह्या पसत भगवान सदांच हांव मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावो. आमेन.
प्रार्थुया. देवा मनशा कुळाच्या रचणार आनी सोडवंदारा तुझ्या एकल्याच पुतान एके नित्य अंकवार कुशींत मनशा सायम घेवंक तुजी कुशी जाली. आमच्या मागण्यांक दयेन कान दी. आमच्या मनशा सायम घेतलेलो तुजो मोगा सोपोत आपल्या देव साहेबाची आमकां भागीदारां करूं. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. जाकोबान आपल्या पुतांक आपोवन म्हळें, सांगाता मेळोन येया आनी तुमकां फुडें कितें घडटाले म्हूण सांगता. जाकोबाच्या पुतानो सांगाता मेळा आनी आयका. आयका इस्रायेलाक तुमच्या बापायक. तूं जुदा तुजे भाव तुका वखणटाले. तुज्या दुस्मनांच्या गळ्याक तूं धरतालोय. तुजे भाव तुजे मुखार सरपडटाले. जुदा एक शिवाचे पील. शिकारी मारून तूं पाटी आयलाय म्हज्या पुता. पारत करून तो बसला एका शिवा परी आनी एके शिवेणी परी. रायाळ दांडो जुदा तावन पयस वेचो ना आनी ताच्या पांयां मदले पदवेची बेतकाटी. ताचो एकलो अधिकार चलोवपी येसर आनी राष्ट्रां जाताली ताका विधेय. देवाचे उतारे. उदन शांती सस्ता वस्तली. ताच्या दिसांनी न्हीद विस्तारतली. उदन शांती सस्ता वस्तली. देवा नितीवन फैसलाचे देणे तुझ्या रायाक पाठ. रायकुवर जावन असलेल्या ताका न्याय नीत करचो अधिकार दे. अशी तो तुझे परचे नीतीन सांभाळू. दुबळ्या धाकट्या न्याय नीती खालस लोनवर. ताच्या दिसांनी नीद विस्तारतली. ओतान शांती ससनाक वस्तली. बुड्या दोंगरांनी नेटयलेलो गांव तुझ्या लोकां पासून. न्याय नीतीक सरी जावन सुबाम पोणी आसू. तो दुबळ्या धाकट्या नीत कर्ण देव. गरीबाच्या भुरग्यांक आदार दिवन वर. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली. ओदन शांती ससना वस्तली. ताच्या दिसांनी न्याय नीत वृत्तीचा. संद्रीम आसासर शांती शेकान शेक बळवू. तो एका दर्याथा दुसऱ्या दर्या पर्या. युफ्रेटीस न्हंयकान प्रिथमेची अंतपर्यान रासवट चलो. ताच्या दिसांनी नीद विस्तारतली.
उतण शांती ससना वस्तली ताचे नाव सदांकाल पळवो ताचे कीर सूर्य आस्ता पर्यान गसू सर्जनांग तो सदे म्हणून वाखण ताका लाभलेलो आशीर्वाद आमचेरी पडू म्हणून ती प्रार्थना ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली वंदन शांती ससना वस्तली ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली वंदन शांती ससना वस्तली Hallelujah, hallelujah, hallelujah. मोहनताचे जाणवाये सरसंगती पदवेन दयेन तू मांडून हाडता ये आनी सताची वाट आमकां दाखय Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सवे आसूं माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू क्रिस्ताची वंशावळ ही तो पूत दाविदाचो तो पूत अब्राहमाचो अब्राहम इसाकाचो बापय इसाक जाकोबाचो आनी जाकोब जुदाचो आनी ताच्या भावांचो बापय जुदा फेरेसाचो आनी जेराचो बापय थामार तांची आवय फेरेस हेस्रोनाचो आनी हेस्रोन आरामाचो बापय आराम अबिनादाबाचो आनी अबिनाबाद ना आसोनाचो आनी ना आसोन सलमानाचो बापय सलमोन बो आजाचो बापय राहाब ताची आवय बो आज ओवेदाचो बापय रूत ताची आवय ओवेद यस्सेचो आनी यस्से दावीद रायाचो बापय दावीद सलमांचो बापय उरियाची बायल सलमांची आवय सलमांव रेहबोआमाचो रेहबोआम अबियाचो आनी अबिया आसाचो बापय आसा योसोफाताचो योसोफात योरामाचो आनी योराम ओसियाचो बापय ओसिया योतामाचो योताम आकाजाचो आनी आकाज हिस्कियाचो बापय हिस्किया मानस्सेचो मानस्से आमोसाचो आनी आमोस योसियाचो बापय योसिया यकोनियाचो आनी ताच्या भावांचो बापय हांच्या काळार इस्रायल परजेक बाबिलोनाच्या गांवांक गुलाम करून व्हेल्ली बाबिलोनाचे बंदळे उपरांत यशोनिया शा अल्तियलाचो आनी शा अल्तियल येरुबाबेलाचो बापय येरुबाबेल अबियुदाचो अबियुदाचो अबियुद एलियाकीमाचो आनी एलियाकीम आजोराचो बापय आजोर सादोकाचो आनी सादोक
आकिमाचो आनी आकिम एलियुदाचो बापय. एलियुद एलियाजराचो, एलियाजर मातनाचो आनी मातन जाकबाचो बापय. जाकब जुजेचो बापय. जुजेची पतीन मरी आनी मरियेतावन जल्मालो जेजू, जाका म्हणटात क्रिस्त. अशें सर्व मेजून अब्राहमांतावन दावीद पर्यंत 14 तकल्यो, दाविदातावन बाबिलोनाचे बंदडे पर्यंत 14 तकल्यो आनी बाबिलोनाचे बंदडेतावन क्रिस्त पर्यंत 14 तकल्यो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्त. नांव आयकून खुशी जाली गे. जायत्या नांवांची एक लिस्टच आयचे सुवार्थ्यान तुमच्या मुखार दवरलेली आसा. ह्या विशयांत कितें सांगचें, कसो शर्माव दिवचो. मगळ भावांनो आनी भयणींनो, हांगासर आमी पळयता जेजूचे वंशावळे मुखांतर ही सुवार्ता सुरू जाल्या. कित्या खातीर सांग लोक ह्या नांवांची एक लदेनस दिता. तांतो आमकां मेळचें तरी कितें, तांतो आमकां मेळचो संदेश तरी कितें. कांय तरी संदेश मेळ्ळो गे तुमकां ह्या सगळ्या वाचपान. तरी मगळ भावान आनी भयणीनो, ही वंशावळ भोव गरजेची. कित्या खातीर गरज, कित्या खातीर गरज. आमी पळयता तुमचो खंयचो एक बूक तुमी नांवांची व्हडली लिस्ट घालून बरयलो जाल्यार त्या बुकाचें एक पॅराग्राफ वाचून नंतर लोक कितें करता, बूक दांपून कुशीक दवरता न्ही गे. कांय आसक बरीत ना. कोणी बूक नांवांची व्हडली पट्टी दिवन बरयना, पूण लोक बरयता. कित्याक जावयेत, कितें कारण हाच्या फाटल्यान आसा. मुखार भावान आनी भयणींनो, एक कारण आसा. तें कितें म्हळ्यार ही जावन आसा इस्रायलाची कुटुंबांची चरित्रा. इस्रायलाच्या कुटुंबांची काणी. आमकां मगळ भावान आनी भयणींनो, घरांत आसतना म्हाका उडास आसा, आमी ल्हान आसतना आमची माय केदाळाय आमच्या आबा विशांत सांगून आसली. म्हजो पप्पा तरी आबा विशांत सांगून आसलो. आनी आमकां ते एक आसक्त. आमी खंय तावन आयल्या, खंयच्या मुळांतावन आयल्या म्हणलें आमकां गरजेचें. हांवें पळयलां थोडे पटी थोडे तांचे फॅमिली ट्री करूंक कितले प्रयत्न करतात म्हणून ना. म्हज्या लागीं हांव एका फिरगजेंत आसतना एकलो ताच्या आबाची कोणाची गे आशेंत आसा गे म्हणून सोदूंक आयला, पळोवंक खंय तावन ती आयल्यांत गे म्हणून. आनी म्हज्या विशयान ती घरा उलयल्या वेळार ह्या आमच्या सेल समारा लागीं उलयल्या वेळार आमकां सांगिल्लें आसा. तें कितें म्हळ्यार म्हज्या आबाचो बापय तो हांगासो न्हय के, तो केरळाचो काय. त्या देखून जायते पोटी म्हाका पळयल्या कुठले जायत्या जाणांनी मल्याळमांत उलोवचें.
आनी हांव सेमिनारीन पयर आसता आसतना जायत्या जाणांनी म्हज्या लागीं विचारलेलें आसा तूं मल्याळी गे म्हणून. हांव मल्याळी बरी दिसता म्हणचें मस्त जाणांनी. त्या देखून ताका एक कारण आसा. तें कितें म्हळ्यार आमचें मूळ आमच्या घरच्यांनी सांगलेल्या प्रकार आमी खंय तावन गे आमचो आजो गे आजासो आब गे खंय तावन केरळा तावन आयिल्लो गे. ताचे उपरांत तांचे कुटुंब हांगासर कोडयाळांत सेटल जावन आमी हांगात वाडलेली मनशां. म्हाका मल्याळमाचो एक शब्द जायत येना तुमकां सत सांगचें जाल्यार. तशें म्हणटा आसतना म्हाका भावान आनी भयणीनो आमकां चरित्रां कितली गरजेची म्हणून आमकां कळटा. त्या देखून हांगासरी लुकाक चरित्रां गरजेची. लुकाक प्रास जुदेवांक चरित्रां गरजेची. कित्याक म्हळ्यार हांवें पयल्यान सांगलें ती तांच्या कुटुंबांची काणी. त्या देखून हांगासर लोक कितें करता की म्हळ्यार इस्रायल परजेच्या कुटुंबांची काणी आमच्या समोर दवरता. आमी पळयता ही काणी कशी सुरू जाता. थंयसर लोक मातेव म्हणटा तो पूत दाविदाचो तो पूत अब्राहमाचो. पळया खंय तावन सुरू जाता. अब्राहमान तावन चरित्रां सुरू जाता. पळया बसयलेल्या लोकांची चरित्रां सुरू जाल्लीच अब्राहमान तावन. म्हळ्यार तें आमकां सांगचे खातीर हांगासर हांवें उडलतना लोक म्हणलें लुकाचो वांजल न्हय आयच्या दिसा आमी मातेवाचो वांजल वाचता. मातेव ती चरित्रां ती काणी अब्राहमान तावन सुरू जाल्ली म्हणून आमकां सांगता. ही एक गजाल. दुसरी गजाल कितें म्हळ्यार आमी पळयता हांगासर आसलेल्या नांवांचेर एक आमी दिश्ट घालीत जाल्यार ती नांवां सामान्य मनशांची नांवां गे. सामान्य मनशांची नांवां न्हय. बदलाक ती नांवां रायांची नांवां. आनी आमी पळयता ह्या मुखांतर मातेव आमकां कितें सांगता तें कितें म्हळ्यार जेजू जावन आसा रायाळ कुळयेचो. जेजूची रायाळ कुळी थंयसर सांगून दिवची गरज आसा. कित्याक म्हळ्यार कित्याक गरज आसा. देवान दाविदाच्या सिंहासनार एकलो बसतलो म्हणून सांगिल्लें न्हय गे. त्या देखून सिंहासनार कोणें बसयत कोणें सामान्य एका मनशान येवन बसयत गे जायना. बदलाक रायाच्या संततेच्यानच एकल्यान रायाच्या बसकेर बसयत. त्या देखून जेजू रायाळ कुळयेचो आनी त्या दाविदाच्या सिंहासनार बसोवंक योग्य आसो मनीस म्हळें दाखोवन दिवच्याक हांगासर मातेव ही वंशावळ हांगासर आमचे समोर दवरता. मुखार भावांनो आनी भयणीनो जेजू जावन आसा राय. तो सामान्य मनीस न्हय म्हळें दाखोवच्याक. आमी जेजूचे जिणेचेर एक नदर घाली जाल्यार आमकां कितें दिसता. जेजू एका राया बरें दिसना न्हय गे. ताचो जल्म जाल्लो खंय बेतलेमांत. कोणाचो पूत तो सुताऱ्याचो पूत. कोणाचो पूत झुजेचो पूत. झुजे एक सुतारी. त्या देखून लोकांक जेजूक एक्सेप्ट करूंक जाता की एका सुताऱ्याच्या पुताक एक राय म्हणून एक सोडवणदार म्हणून बसयलेलो मेस्सिया म्हणून दाविदाच्या सिंहासनार बसचो एकलो मनीस म्हणून स्विकार करूंक जाता गे जायना. आनी त्या देखून म्हाका भावान आनी भयणीनो तो मेस्सिया बसयलेलो सोडवणदार राय म्हळ्यार तें सत एक एस्टाब्लिश करचे खातीर हांगासर मातेव कितें करता ही वंशावळ आमचे समोर दवरता. आमी पळयता म्हाका भावान आनी भयणीनो अखेरीक हांगासर सांगलेलें आसा तें कितें म्हळ्यार सगळ्या रायांची नांवां जाल्या उपरांत थंयसर मातोन जाकोबाचो बापय जाकोब झुजेचो बापय झुजेची पतीन मरी आनी मरयेतान जल्मालो जेजू जाका म्हणटात
क्रिस्त जाका म्हणटात क्रिस्त हांगासर एक सवाल आमच्या मतींत येवंक पुरो तेंगे म्हळ्यार जुजे दाविदाच्या घराण्यांचो रायाळ वंशाचो म्हणून मातेव आमकां स्पश्ट करता ह्या मुखांत्र वंशावळ दिवच्या मुखांत्र पण आमच्या मतींत एक सवाल येवंक पुरो ते कितें म्हळ्यार जेजू जुजेचो निजपूतगी न्ही गे पस्को पूत न्ही गे जर जुजेचो पस्को पूत जाल्यार तो रायाळ वर्गाचो जाता गे रायाळ वर्गाचो जाता गे हे एक सवाल मगाळ बाबान बेनिनो आमच्या मतीक आयिल्लें जाल्यार ताका जाप सोदीचें जाल्यार आमी कितें करीचें गे म्हळ्यार आमी पाटी जुदेवाच्या काळांक वसाचे आमी पळयता जुदेवांच्या काळार कशें जावन आसलें गे म्हळ्यार जर एकलो कोणी एकलो राय आनी एकल्याक पस्को करून घेता ताका पस्क्या भुरग्या बरें पळयनातलें बदलाक ताका ताच्या स्वंत पुताचें हक्कां थंयसर मेळटलीं स्वंत पुताचें हक्कां जी कितें हक्कां कोणाक आसात एका स्वंत पुताक आसात तीच हक्कां पस्क्या पुताक फावो जातलीं आनी त्या देखून कानुना प्रकार जुदेवांच्या काळार पस्क्या पुताक आनी नीज पुताक कितेंच व्यत्यास ना त्या देखून म्हाका बाबान आनी बेनिनो हांगासर जेन्ना देव जुजेक म्हणटा जेजूक ह्या मुरयेक तुजे पतीन कन्न घेवंक तूं पाटीन सरनाका म्हणटा आसतना देव ताका ह्या जेजूक ताचो जुजेक जेजूक पस्को कन्न घेवंक उलो दिता आनी ह्या मुखांत्र जेजू कितें जाता गे म्हळ्यार तो राय जाता आनी ताच्या उपरांत आमी पळयता आमकां कळीत जाता माथेवाच्या वांजेलांत जुजे जेजूचो पस्को पूत जाल्यार तो निजाय की ताचो नीज बापाय कोण आमचो देव बाप आनी त्या देखून म्हाका बाबान बीन हांगासर परत मातेव आमकां कितें सांगता गे म्हळ्यार वय जेजू जावन आसा राय एका वाटेन तो जुजेचो पस्को पूत आनी रायाच्या त्या सिंहासनाक योग्य आसलेलो तो आनी सांगाता माते आमकां कितें म्हणटा गे म्हळ्यार जेजू जावन आसा देवाचो पूत मुखार बाबान बीन हें सत आमी स्विकार करूंक आसा केदळा हें सत आमी स्विकार करता तेन्ना मात्र ह्या जेजूक आमचो राय म्हणून घेवंक आमकां साध्य जाता तो खरो सोडवणदार खरो मेस्सिया म्हणून घेवंक साध्य जाता आनी त्या खातीरच मातेव हांगासर वंशावळ दिता जुदेव लोकांनी जेजूक राय म्हणून स्विकार करचे खातीर जेजूक मेस्सिया म्हणून स्विकार करचे खातीर आनी जेजूक देवाचो पूत म्हणून स्विकार करचे खातीर केदळा आमी जेजूक ह्या रितीन आमी घेता तेन्ना मात्र त्या जेजूच्या राजवटकायेच्या सकयल आमी आसोंक आमकां साध्य जाता न्ही एका रायाक आमी राय म्हणून स्विकार केल्यार मात्र आमी ताच्या अधीन वेता न्ही जाल्यार आमी अधीन वचना तो राय म्हणून आमी वळखून घेना जाल्यार आमी ताची राजवटकी आमी तिरस्कार करता त्या देखून म्हाका बाबान आनी बेनिनो देवाच्या राजवटकेक काल आमी वसाचे जाल्यार सोम्याच्या राजवटकेच्या अधीन आमी वसाचे जाल्यार ह्या जेजूक आमी राय मेस्सिया आनी देवाचो पूत म्हणून आमी स्विकार करूंक जाय हें सत आमी स्विकार करचे खातीरच हांगासर ही वंशावळ आमी दिल्ली आसा आमी क्रिसमस फेस्ताक लागीं आसा आनी आमी पळयता हर एका क्रिसमसाच्या फेस्ता वेळार एक नखेत्र आमच्या घरांनी आमी उमकळायता हर एका घरांनी आनी ते नखेत्र कितें संदेश दिता वय ते नखेत्र आदी कसलो संदेश हाडून आयिल्लें गे म्हळ्यार तो राय जल्माला आनी जो राय खंयसर जल्मालो त्या घराच्या मुखार वचून या त्या गर्दना गोठ्याच्या मुखार वचून तें नखेत्र रावुल्लें आनी जेन्ना मोगाळ बाबान आनी बेनिनो आमी आमच्या घरांनी नखेत्र उमकाळ लायता आसतना
आमी कितें सांगता गे म्हळ्यार ज्या राया विशांत त्या नेकेत्रान सांगिल्लें त्याच राया विशांत हे नेकेत्री सांगता कितें म्हळ्यार जेजू जावन आसा आमचो राय, जेजू जावन आसा आमच्या घराचो राय. आनी हे नेकेत्र उमकाळ लायता आसतना आमी हर एकलें कितें म्हणटा ह्या आमच्या कुटुंबान, ह्या आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांनी त्या जेजूक आमचो राय, त्या जेजूक आमचो मेस्सिया, त्या जेजूक आमचो सोडवणदार आनी आमचो देव म्हणून आमी स्विकार केला. तेंच आमी परगट करता. केवळ नेकेत्र घालचे मोगाळ भवन बिनीन सोबीत दिसच्याक न्हय, खाली डेकोरेशन करच्या खातीर न्हय, बदलाक ते नेकेत्र आमी घालचे आमच्या कुटुंबान, आमच्या देवाक, आमच्या सोम्यांक राय म्हणून स्विकार केला. त्या देखून मोगाळ भवन बिनीन हो राय म्हणलें सतच, हो सोडवणदार म्हणलें सतच आयची शुभ वार्ता आमच्या समोर दवरता. तर मोगाळ भवन बिनीन या देवाच्या राजवटके काल, या सोम्याच्या राजवटके काल आमी रावता आसतना आमचें जिवीत कशें आसूंक जाय. सोम्यान राजवट काय सोलोवंक आमी आमच्या जिवितांत सोडलां गे. आमच्या कुटुंबांत ताणें राजवट काय सोलोवच्याक आमी अवकाश करून दिला गे. रायाच्यो आज्ञा आसात, एक पटी आमी रायाच्या अधीन आसतना ताच्यो आज्ञा आमी पाळूंक आसात. ताच्यो आज्ञा पाळिना जाल्यार आमी ताचे परजा म्हणून दाखयना. ताच्यो आज्ञा आसात, ताचे शिकोवण आसा, ताचे उपदेश आसात, ते आमी पाळता गे. ताच्या प्रकार आमी जियेता गे. ह्या विशयांत आमकांच एक सवाल घालूंक आसा. जर मोगाळ भावान आनी बेनिनो आमी ताच्या आज्ञा प्रकार चलता, ताणें सांगलें तें आमी करता, तेतून जाय की ह्या शुभ वार्तेंत मेळिल्लो तो संदेश आमी घेतलेले बरी जाता. त्या जेजूक आमी राय मेस्सिया सोडवणदार म्हणून स्विकार केल्ले बरी जाता आनी आमचें जिवीत हो राय सोलून व्हरता, हो राय सोलून व्हरता, हो सगळ्या संवसाराचो सोडवणदार सोलून व्हरता आसतना आमच्या जिवितांत मोगाळ भावान बीन कितेंच उणेंपण नासलेल्या बरी, उणेंपण जाय नासलेल्या बरी, आमकां भरपूर संतोश मेळच्या बरी हो राय पळयता. तर असल्याच विश्वासान आमचें जिवीत ह्या रायाच्या अधीन करूंक, आमचें कुटुंब ह्या रायाच्या अधीन करूंक आनी त्या रायाच्या अधीन कशें आमी जियेजे तशें जियोंक आमी फुडें सरया. ह्या पासून तो देव आमकां गरजाचो आदार, गरजाची कृपा दिवं दी म्हणून हे मिसाचें बलिदान आमी फुडें व्हरता आसतना एका काळजान आनी एका मनान मागया. देव आमचो भोव काकुळतीचो बापय, आमचे सोडवणे खातीर ताच्या पुताक ताणें धाडला. ताच्या पुता सवें हेर सर्व गरजांनी तो आमकां पावता. तर आमच्या सोम्या समोर आमची प्रार्थना आतां आमी दवरया. सर्गीच्या बाप्पा, पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या बाप्पा साहेबाक, गवळी बापांक, याजकांक, धार्मिकांक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरान तांकां फोव तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बाप्पा आमचें मागणें आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सत्ता नितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक, सर भ्रश्टाचार आनी अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बाप्पा आमचें मागणें आयक. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बुलोवन तांची जिणी होगडायन अशें बगर तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत करून सर्गीचेर स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता. बाप्पा आमचें मागणें आयक. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळा सांता सांतनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश घाल. तांची मागणी आनी ते सवां तांची खन बेजाराय आनी काळजाचे हस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुंशेदाक आयल्यान तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वाद आनी बर म्हूण मागता. बाप्पा आमचें मागणें आयक. शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टांच्या सर पिडेसांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडे शिडेंतली तांकां निवार म्हूण मागता. बाप्पा आमचें मागणें आयक. ह्या पुंशेदाच्या अभिवृद्धीच्या कामांक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदारमनाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंबरांनी तांकां पाटी दी. फुडें जावंक आसची सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता. बाप्पा आमचें मागणें आयक. एक डिब्बर मौन रव्या आमच्या कसकी गरजां पासत मागया.
देवाचो आदार चलते जिणेंत मागच्याक ताणें तसो आदार दिवन आमचे कश्ट हळू करच्याक आमचे खंत पयस करच्याक आमच्या जिवितांत कितें बरें आसा तें आमकां फावो जावच्याक मागोवंक आमी हांगासर आसा ताचेर विश्वास दवरून आमच्यो गरजो ताचे समोर आतां आमी दवरया. सर्गेंच्या बोमगाळ बापा तुजेर बाबार्थाने विश्वास दवरून आमची प्रार्थना तुजे समोर आमी दवरलेली आसा ती तूं मानून घे आनी तुज्या पुता बराबर ताणें हाडून आयिल्लो संतोश ताणें हाडून आयिल्ली सुटका ताणें हाडून आयिल्ली भलायकी आमकां उदरमापान फावो कर म्हूण आमी मागता. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी भयणीक आमच्या नात्या पयसबीच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घे. प्रितीच्या बापा तुज्या देण्यान आमी दादोशी जाल्या तुजो पोत सर्गार्थावन येतलो तेन्ना ताका सर्वेस्परा मोगाळ बापा तुजे सभेची देणी पवित्र कर आनी जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या श्रेष्ठ बलिदानांत तूं दिताय त्या सर्गेंच्या कणा पिवणा वरवीं नवी गटाय आमकां मेळूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया अशें आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटले उतरां वर्त्या मोगान हांव कर्मायेन ताका सांबाळलो. जुवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोषान तयार जावच्या ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळू आमी सगळीं गितां गावन वाकान्यांची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गेंच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता.
सर्वेस परतू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्वेस पोराचे नामी येता ताका जय जय सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे बापा खरंच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाचे झर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगपेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची तेच पर्यंत जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारो उतेलें हें म्हज्या वडासा करात भावार्था सोगुट परगटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरता तुझे पुनर्जीवन बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितोमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भगवंत बापा जेराल्ड आयजाक आमच्या गवळी बापानी सगळ्या ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिते मोगांत वाडय पुन्हा जवानपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुज्या परजळीत मुखार मळपळ्यांक फावो कर आम्हा सोमेसांची दया कर म्हण आमी मागता हांवकार मरिया देवाचे माय सांगाती भगवंत सुसे तुजो पती भगवंत धमदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं
तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पथकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस परासर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत वस्तकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पथकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजभर चलयताय ससनांच्या ससनांक आमेन सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सोव्या आसूं तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात संसाराचे पाप काढले आमची काकूट देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमची काकूट देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान तिने जावन सुभाग्य सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवोन ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली मुझे आशिव नसा काळीज मुझे लालेव नसा ये जेजू सेव जग तुका ये वेगी मुक्तामय येण्या तुझ्या शेळी घरी घडी रावता तानकुकी वेळी बसून बदका वेळी सरो दिवून पोसता काळक्यान रारी दिवो जाऊन येता Somos zata Yevegi ha moto zokarta Kaliz muje Ashe unasa
मुझे ला लेवनासा ये जेजू सौचाग दुका ये वेगी भुकता भयेण्या तुझ्या तुझी सेवून मोग तुझो बघून काळीज गायता गाया सर्गीच्या खाणान दैविक तुझ्या देण्यान पीवन जाला पावन उंडो जाऊन येता बिडा करता सगळोच म्हाका देता मोग म्हजी तुका वयता बावडो कसो हांव तुजो उपकार काळीज म्हजें आशिवून आसा काळीज म्हजें ये जेजू सिंचाग दुका ये वेगी भुकता भयेण्या तुझ्या काळीज म्हजें लालेव दासा ये जेजू सजाग दुका ये वेगी भुकता भयेण्या तुझ्या प्रार्थुया कणवळ्या बापा तुझ्या दैवेक जेवणाच्या बळान आमी भरल्या तुजो पोत सर्गार तावन येतलो तेन्ना ताका घेवंक परजळीत दिवट्या परी आमी जावंक अत्रेकता देखून तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आमची काळजां पेठय आनी असले अत्रेक ह्या दिसांनी आमचे भितर अदीक अदीक वाडय म्हण मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाची होडोका केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशेताक आयलेल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांक मोगाचो स्वागत सुमार 350 वर्सांची चरित्र ह्या पुंतळाक आसा आनी तो बोलतावन ह्या दिसा वरेक जायते भक्तीक ह्या पुंतळाक येवन गेल्यात आनी सांत आंतोनीचे मजतीन देवाचो व्हड आदार तांणी जोडलेलो आसा आयच्या दिसा ह्याच विश्वासान ह्याच बरवशान
हांगासर आयलेल्या तुमच्योय बिनवण्यो सांत आंतोनी मुखांत्र देवा समोर दवरच्यो त्यो देव स्विकार करून दी आनी तुमकां तुमी सोदून आयिल्लो आदार तो व्हड मापान फावो करून दी म्हणून हांव मागतां. म्हज्या दिसपरत्या मागण्या वेळार तुमच्या पासत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां बसयतां. हर एका मंगळारा ह्या पुणशेतांत सांत आंतोनीची नोवेनां आसात. नोवेनांच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन, 11 वरार मिसा उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण. येवच्या मंगळारा 26 तारीख 24 तारीख सकाळीं हांगासर हर्षंच्या बरेंच नोवेनां आसतलीं. जायत्या जाणांनी फना मुखांत्र आमी त्या दिसा येता म्हणून सांगलेलें आसा. त्या देखून हांगासर नोवेनां हर्षंच्या बरेंच पुर्वा येवच्याय मंगळारा आसतलें हें गुमानांत दवरा. हर एका आयतारा हांगासर सकाळीं 10:30 वरार मीस आसा. ह्या पुणशेतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक आनी तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समलोचन ही सेवा गरज आसलेल्यांनी फना मुखांतर सुरवेर कळोवन येवच्याक विनंती. हप्त्या मदें कुटुंबा समेत ह्या पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जोगती मांडावळ आमी घालता अशें येतेल्यांनी सुरवेर आमकां कळोवचें. ह्या पुणशेतांत धर्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा. हांगासर पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंता बेंतेन्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हानवडी माज्यो, जेजूची सुवार्ता बूक, बायबल, वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू मेळटात. खंयच्याय धर्मीक वस्तूंची गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात. मिसांक दिवंक कोणायक आसान जाल्यार दफ्तरांत मिसांक घेता हांव. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 आनी नोवेनांच्या दिसा मुर्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांत दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तांचे प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आधार दिवयेत. ह्या पुणशेतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हातीक घेवचें चिंताप आसा. येदोळस हांतलें एक योजन आमी हातीक घेतलां आनी तें आसा निर्गतिकांच्या आश्रयाचें योजन. हें योजन येदोळस आमी आरंभ केल्लें आसा आनी जायत्या मापान तें येदोळस पोंता पावलां. फाटल्या 2.5 म्हयन्यांत हांव तांबडे फातर हांगासर मेळन नासलेल्या वरवीं हें काम रावलेलें आसा. ह्या हप्त्यांत हांव परत तांबडे फातर सुरू जातात म्हणून सांगलेलें आसा. एक फावटी तांबडे फातर सुरू जाल्ल्यान परत हें योजन मुखारसून बेतेलें. हें काकुळतीचें वर्तें काम ह्या मुखांत्र दुबळ्या धाकट्यां क्रिस्ताक पळोवन क्रिस्ताची सेवा आमी करता. ह्या काकुळतीच्या कामांत तुमकां हात मेळोवंक आसा जाल्यार तुमचें कुशेचें दान ल्हान या व्हड तें दफ्तरांत आमी घेता. ह्या योजनांचो विवर आटापचे मनावी पत्रांय स्टॉलांत मेळटात. ती घेवन आनी हेरांक दिवन ह्या विशयांत खबर हेरांक पावीत करूंक आनी उदारमणांच्या दानींत हांव दान मेळाशें करूंक तुमचो सहकार आमी मागता. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्यांचो हांव उपकार भोवरतां. वाचपां वाचलेल्यांचो, भावताची प्रार्थना वाचलेल्यांचो हर एकल्यांचो आनी प्रमुख जावन संगीत दिल्ल्या लॉयड रिबेरो गांगोळी हाचो उपकार भोवरतां. किर्तनां गावंक आनी गायन मंडळींत फुडारपण घेवच्या रिना मेंडोन्सा हाचो उपकार भोवरतां. आनी सांगाता आयच्या दिसा गायनांत मेळिल्ल्या रोजी आनी तशेंच जेनिफर हांचो उपकार भोवरतां. तुमकां देव बरें करूं. आमी सोमेस्तां उबे रावया. नोवेनांची सुरवात करया सुरवेलें गीत गावन. जाता दर्या सांकली तो फरमायता आंगल्या पांगल्याक बेरांग पावता कितें सांडल्या दाखोवन दिता ल्हाना व्हडा
सोंडारता पान नंबर 16 नव्यानांचे मागणे ये वर्त्या सांत आंतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोर सूख अनवारां देवसार आनी सर तरांचे वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर तुझ्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा उसांबाल दर्ये तण जातात बंदिवानाचे सांकली तुटोवन पडतात तोंटे उठोवन चलतात कुरडे पळयतात केप्पे आयकतात मोने उलयतात भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळतात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्रास पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांत पावताय सर पात्यांनी तुजें दवन तुजी कुमक आमी मागता इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय आमेन पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणे ये केरेकट्ट्याच्या असर्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुझे मजत मागोवन ह्या पुणशताक आयलेल्या सर भक्तिकांत पावताय तांचे मागणे आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय सबार जातेकां दिसो लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय देवान तुका दिल्या सबार देण्या पैकी असर्यांचे देणे विशेष ह्या असर्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हण तुजे लागीं कलतेपणी मागता आमच्यो गरजो सांत आंतोनीन ताचे विनवणे मुखान देवा समोर दवरचे खातीर ताच्या पांयां समर्पण दिवया आनी ताच्या पयलें ताचे विनवणे मुखांत मेळिल्ल्या उपकारांक आमी अर्गां दिवया प्रत्येक जावन दोगांक तांणी सोदून आसलेलें काम फावो जालां ह्या पासत अर्गां दिवया एकलो आज इस्रायलाक भायर सरला आनी ताणें सांगलेल्या प्रमाणे ताचे इंटरव्यू भोव बऱ्या रितीन जाल्या एक 2-3 मिनटांनीच सडीत सवालां विचारिनासतनाच इंटरव्यू पास जावन ताणें चिंतलेल्या कामाक वचूंक ताका साध्य जालां एका भयणीक स्वंत उद्यम करूंक मोन आसलें आनी हें स्वंत उद्यम आसा करूंक देवान साध्य केलां भलायकी दिल्लेली आसा ही आमकां कळीत आसलेले उपकार आमकां कळीत नासलेले आमकां फावो केल्ले जायते उपकार आसात ह्या सकड उपकारांचो उगडास काण सांत आंतोनीस उपकार बोवड्या आनी ताची विनवणी मानून घेवन आमकां आदार दिल्ल्या देवाक आमी अर्गां दिवया देवाक आमी हो लाभ दिवया सांत आंतोन ताचे विनवण्याचो आदार आमकां निरंतरी दितलो म्हळ्यार विश्वासान ताज्या पांयां तळी आमच्यो गरजो आमी दवरया गरजाग्याक वाट जावन गरजागो बेगीनच विकून वचोंक आनी अशें आसलें जायतें रेन फारीक जावंक गॅस्ट्रीक संपूर्ण गूण जावंक आंगार जावची एलर्जी गूण जावंक बरें काम मेळोवंक हातार आसलो गुळो करगोवन वचोंक शुगर नॉर्मल जावंक पायल्स बरें जावंक उलयतना स्टॅमरींग जावचें रावोंक आनी बें वचोंक शिकपांत गुमान दिवंक आनी बरी मोत दिवंक कुटुंबांतल्या सगळ्यांक बरी भलायकी मेळोवंक काजार जावन भुरग्यांच्या देण्यांक आशेतल्यांक देणें फावो जावंक आमाल पिवणें सोडोवंक सर्टिफिकेट्स एटेस्टेशन जावन बेगीनच आतांत मेळोवंक कुटुंबांतल्या सगळ्यांक मतीक समाधान मेळोवंक भुरग्यांचो राग आनी हट उणें जावंक फॅटी लिवर समस्या गूण जावंक एक बरें घर जावंक घर जागो फावो जावंक कुटुंबांतल्या सगळ्यांचे समस्या पयस जावंक घराक आनी जाग्याक वचूंक वाट मेळोवंक परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण मेळोवंक
घरांतले कुळिंद्र पयस वचोंक भुरग्यांचे कोंकली आनी शेळ गूण जावंक घरचें रीण फारीक जावंक दुबय विजिटींग विजाचेर आसलेल्यांक बरें काम मेळोंक अन्य धर्माच्या चेडवाची इश्टागात एकल्यान सोडोवंक मोबायल एडिक्शनांतल्यान भायर येवंक पित्तकोशांतले फातर वचोवंक गांठी दूख पयस जावंक वडिलांक मान दिवन चलोवंक बरे मार्क्स येवंक मेडिकलांत पास जावंक TB पिडा गूण जावंक HIV आयल्या एकल्याक संपूर्ण भलायकी मेळोवंक मानसीक पिडा गूण जावंक आंगार पडिल्लीं दुविंकतां वचोवंक एकल्यान बऱ्यांची इश्टागात जोडोवंक प्रमोशन मेळोवंक मोठाय उणी जावंक भुरग्यांक स्पश्ट उलोवंक दिल्ले पयशे पाटी मेळोवंक जाग्याची केस इत्याद जावंक किडनी स्टोन वचोवंक बँकांतले भंगार सुटोवन हाडूंक साध्य जावंक ऑटो रिक्षा बऱ्या मालाक विकून वचोवंक सांबाळ चड जावंक आधार कार्डार जल्मा तारीख सारके जावन बदलूंक जावंक शुगर संबंधी समस्यांक लागून ICUंत आसच्या एका पिडेस्ता बरी भलायकी मेळोवंक निमोनिया तावन गूण जावंक राग पयस करून बऱ्यान उलोवंक ऑस्ट्रेलियाचे आनी कॅनडाचे विजा मेळोवंक एका बाबाक आस्पत्रेंत मणिपालांत एडमीट केल्लो आसा कॅन्सर आसा म्हणून सांगलेलें आसा ताजो रिपोर्ट सारको येवंक ताका भलायकी मेळच्या पासत मागोवंक कंप्युटर सायन्स सेशन्स AI आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स हांतू बरें काम मेळोवंक PR मेळोवंक युरोपांत बरें काम मेळोवंक हातापायांची दूख उणी जावंक बोर्ड एग्जामांत बरे अंक काडूंक ह्या आनी जायत्या उपकारांक जायत्या गरजां खातीर आमी मागया ह्यो सर गरजो सांताच्या पांयांतळी दवरून आमचे मागणी आमी फुडें व्हरया ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयांतळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनातेन काकुळदार देव ते मागणी स्विकार सुंदी सर कश्टांतल्या विघ्नांतल्या अनवारांतल्या पिडेस्टिड्यांतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावन दी आमेन सांत आंतोनी आमा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फसोवचे खातीर प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी आजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणोपरांत जशी कुसान आसा सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर पिडे संगतीर प्रत्येक जावन आमी मागया आमकां कितें पिडा आसा जाल्यार ती गूण जावच्याक कुटुंबांत आसलेल्या पिडेस्तां भलायकी मेळच्याक आस्पत्रेन चिकित्सा घेवन आसच्यांक चिकित्सा ती बरी जावन तांणी डिस्चार्ज जावन घरा येवच्याक ऑटिझम तसली पिडा आसलेल्या भुरग्यांक सरितेचो आदार मेळोवंक आमी प्रार्थना करया सोम्यांचे नावे आमचो आधार ताणे रचला सर्ग आनी संसार सोम्या दयनायक आमचे मागणे आनी म्हजी भक्त तुजे मुखार पावून दी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रार्थुया सर पदवेदार आनी सासण देवा तुजी गुण करचे सकत पेडेस कुडींनी वतून कोस्तोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल सर बांदपासांतले तांकां सोडय मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तावन पयस कर तुजे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भगवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय
ह्या पूर्ण शेतान तुज्या दैवीक साहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हळी दादोसकाय तांची जावं दी अशें शांती जोडुलीन ती तुजें साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखे प्रकार सोलून तुजो मोग आनी बरेंपण पसारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं रेलिकेचो आशिर्वाद आमी घेवया सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळलो तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावो आमी संकवेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया प्रार्थुया सर्गेंच्या बोमगाळ बापा तुज्या पुताच्या कुडीन तुवें आमकां ह्या एवकरिस्तांत दादोशी केलां ह्या पासून तुका अर्गां दिता आसतना आमच्या कुडीची भलायकी तूं आशेताय भलायकेंत आसचें तूं पसंत करताय आनी ह्याच खातीर तूं आमकां आमचे कुडीक गरज अशें खाण दिताय आयच्या ह्या दिसा हें जेवण सबार बऱ्या मनाच्या दाना मुखांत देवूंक तुवें फावो केल्ल्याक तुका अर्गां दिता आसतना दानींचेर आनी चड हें जेवण सेवच्या आमचेर तुजे कृपेच्या आशिर्वादांक घाल हें जेवण आमकां सडीत सक्तेवंत आनी भलायकेंत दवरचें तसलें कर आनी ह्या मुखांत्र ह्या संवसारांत तुजी आमी सेवा करूंक आनी एक दीस सर्गेच्या राजान तुवें तयार करून दवरलेल्या त्या जेवणांत आमी वांटेली जावं तूं आमकां सुमेस्तां फावो कर म्हण आमी मागता हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान आमेन. एक कळोवणी आसा 31 तारीखेर मंगळार येता आनी त्या दिसाय हांगासर आराधना आसा आनी प्रत्येक जावन सुरवेर अर्गां स्तुती करूंक आनी विशेष मागण्यो करूंक हांगासर ब्रदर प्रकाश हजर आसतलो ह्या विशयांत तुमकां सुरवेर कळोवचें हेरांकी ह्या विशयांत कळीत करात निमाणें गीत आमी गावया वाट उजवाड भावार्थ्या तुझ्या पावला मिसलो क्रिस्ता सारखी जा धाड मज सर्गीतान बापा तुझ्या पावला मिसलो क्रिस्ता सारखी जा धाड मज सर्गीतान बापा कर्या भावार्थाचो हुशा प्रसंगा Roada Utrang dikin tuwod Krista pergatna Urba di Krista dil kuyakala Naman tuka santan tun bhakta Tuji dig wadig uzwad bhavartya Tuja paula nisalo Krista sarki zaunda मजद सर्गीतान बापा तुझ्या पावला निसलो क्रिस्ता सारखी जावंदा मजद सर्गीतान बापा मोगाळ पुत्रा सोवे अवकार मोरी आशीर्वाद आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दे तुजी आशीर्वाद भगवंत सच्चे कृपे निवार आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मानांतले बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याचे नावे उडपी देश स्थापन जावन 12 वर्सां सोंपतात हे देश खातीर गोवळी बापांतय जायतीं योजना आसलीं ह्या योजनां पैकी निर्गतिकांच्या
आसऱ्याचें हें येवजण आसलें आनी तें सांत आंतोनीचें पुणशेत केरेकट्टे हांगासर येदोळूस आरंभ जाला. जायतें काम ह्या आसऱ्याचें येदोळूस जालां आनी की जायतें काम जावंक आसा. हें येवजण पोंताक पावोवचे दिशेन कोणायकी उदारमणाची काणीक दिवंक आसा जाल्यार आमकां संपर्क करात. तुमकां देव बरें करूं.